आयज आयतारा तीन मित्र खूप वर्सांनी जमल्या. आता ते तुमच्या मुखार एक दृश्य सादर करता आणि हे तुम्ही आता पळय. तुम्ही आयचो पेपर वाचला? आमच्या शाळेत वन महोत्सव साजरो केला खंय. आम्ही शाळेन आसतना खूप मजा येताली न्हू. आम्ही सगळी भुरगीं वन महोत्सवाक घरा कडच्यान झाडां हाडून शाळेच्या आवारांतल्या येताली. आता ती खूप फळां फुलां दिता आसतली ना रे. त्या दिसा हांव शाळेंत टिचरीक मेळपाक गेल्लो तेन्ना हांव म्हाजें झाड पळयतालो. एकूय झाड नाशिल्लें. कितें जालें आमी लायल्ले त्या झाडां? आमी तेंची बरी जतनाय घेतली आनी मे म्हयन्याच्या गरमेंत उदकाच्या आशेन सगळीं झाडां मेलीं. हांव मामागे गेल्लो रे चुटये. आमी अशेंच करता, झाडां लायता, फोटो काडटा, फेसबुकार घालता आनी दुसऱ्या वर्सा त्याच जाग्याचेर दुसरीं झाडां लायता. घरानू आमी अशेंच करता. जयेश, तूं सारको उलयता. झाडाची काळजी घेवप तितलीच गरजेची. पूण आनी थोड्या वर्सांनी हांव कामाक लागतलो. मागीर म्हाज्या घरा कडच्या झाडांची काळजी कशी घेवप? आंबे, चिकू, केळी, काजू असल्या झाडांक सुरवातीच्या 5 वर्सां काळजी घेतल्यार फुडें आपुणूच ती वाडटा आनी आमकां खूब फळां दिता. म्हाका अभ्यासाच्या फुडें टायमूच मेळना, म्हणून घरा फुडें आंगणांत हांवें एलोवेराची झाडां लायला. म्हणजे म्हाका चड उदकूय घालपाक लागना. म्हाज्या मावशेगेर खूब निरफळसाची झाडां लायला, पूण आयिल्ल्या दिसा तेंचे कुसुंड्यांचेंच राज्य आसता. मावशेक बेश्टे झाडां वाडली कशी दिसता. एक फळ खावपाक मेळना, वखदां मारपाकूच पयशे चड लागता. हीच बी आमचीच चूक. रानांत सगळीं झाडां जनावरां एकामेकांचेर अवलंबून आसता. चड बेडकां जाल्यार सोरोप खाता आनी चड सोरोप जाल्यार मुंगूस खाता. चड किडे जाल्यार पक्षी खाता. म्हणजे आमी रानांत झाडां आसता तशींच मिक्स झाडां लावपाक जाय. सारके. जी झाडां किडींक खाता ती तेंच्या लागीं लावपाची. हांव म्हाज्या मावशेक अशेंच सांगतलो. एकाच म्हणटा शास्त्रज्ञ पद्दतीन झाडां लावप. झाडां लायता तशी तेंची ल्हान आसतना कुयदादूय घेवपाक जाय. आतां आमी प्रतिज्ञा घेवया. जी झाडां आमी लायतली तेंची आमी कुयदादूय करतली. झाडां लायात. फ्रेंड्स, thank you for watching this video and please subscribe my channel. Thank you.